Outcry in Mandre as local process illegal hill and tree cutting. The hill cutting activities reported to be escalating in the recent days have raised environmental alarms among the community members. Residents fear irresistible damage to the natural landscape and railing against what they preserve as threat to the ecological balance of Mandre. जो डोंगर आसा पळय वयर सगळो थंय जर तुमी सगळो डोंगर आसा पळय ताच्या सकयल्यान सगळी आमची आसगाड्याची घरां लागलेली आसा आनी फाल्यां ती आतांच जर गार्बेजचो प्रॉब्लम उदकाचो प्रॉब्लम आतां आमकां स्थानीक लोकांक फेस करचो पडटा फाल्यां येदो व्हडलो जर हें जाल्यार हो प्रॉब्लम कसो सॉल्व जातलो आनी जर हांव आज सरपंच डेप्युटी एक सरपंच आपली म्हाजो मिस्टरूय सरपंच आसले आनी आतां डेप्युटी सरपंच आसा हांव जर आयज उबें रावना तर म्हाका खंय तरी एक लज्जीत अशी गोश्ट आसली आनी दुसरें सांगपाचें म्हटल्यार म्हाका खूब वायट दिसता की म्हाका खंय तरी काळोखान दवरून आनी काळोखान दवरून म्हाका हे जो हांगा जो रोड गेला पळय तो 8 दीस काय 15 दीस हे सुद्दां म्हाका खबर ना आनी काल म्हाका खबर कळटा जाल्यार कंप्लीट मूवमेंट जाल्लो आसा खूब वायट दिसलें. पयलीं आमचो रोड 6 मिटर आसलो पुलाव सरकार आसतना तेच्या उपरांत हो 10 मिटर पार्सेकार आसतना जालो तेच्या उपरांत आयज जवळ जवळ ह्या वयल्या पठाराचेर लोबर काडीत आसले लोबर काडटना वयर थोडीसो रोड आसलो त्या रोडान आयज ह्या रोडा कडेन बोडचे न्हाणे कडल्यान डायरेक्ट कासार तळ्यार आमी ज्या वखदार गोरवां राखपाक आसले सगळे आमचे गांवकार ग्रामस्थ सगळे आमी वयर गोरवां राखूं त्या वखदार तळ्यार आमची गोरवां थंय पाणी खावंक वचत म्हशी वचत आनी थंयसून आमी येयल्या उपरांत ज्या आयज बघून आमी तो रोड बघून आमी अजाप जाले सरप्रायज जाले जो रोड आसा तो जवळ जवळ 6-7 मिटर रोड आहा त्या रोडार वयर आयज बिल्डिंग येतल्यो काय येतल्यो आनी ती घाण जी आसा ती मांद्रे गांवांत मोरजे गांवांत तशीच आगारोड्यान पसारतली आनी रोगराई जी येतली आनी त्या वखदार रोगराई आमचे गांवांतले लोक ज्या वखदार मरतले त्या वखदार आमकां लोक म्हणटले जाणटे जे आयज भुरगे आमचे आहात ते म्हणटले तुम्ही केल्यात तरी काय. It's Maqbul for Herald TV.